Tatoda MLA Vijay Sardesai alleged that bouncers and goondas were collecting sopo, sitting tax, in local markets. He was requesting Chief Minister Pramod Sawant to exempt local vendors selling Matoli items and Chinese roses ahead of Ganesh Chaturthi during 0 hour. CM assured to notify the local bodies to give vendors designated spots and exempt them from paying sopo. 0 hour mention. Because the attention of the House is called to the urgent need to direct local bodies, municipalities and village panchayats to allow designated areas for the sale of traditional local vegetables from now to the 11th day of Ganesh Chaturthi celebrations, which are sourced, cultivated by local people in this season and have historical, cultural and traditional importance to go on. Because the matoli तर बरी जातली, ही बजेटाची न्ही, चवथीची माटोळी तर बरी जातली, जाल्यार जे आमचे कुमेरी कल्टिवेटर म्हणून तुमच्या वाठारांत कुमेरी म्हणून आहा, भाऊसाहेब बांदोडकरान तांकां तें स्थान दिल्लें, जाता कितें तांकां विकतना तांकां जागो ना, म्हळ्यार हांव सजेस्ट करता चवथीचे मेळ आसतात पळय ते लिगलायज विदाउट चार्जिंग फीज हें तांकां दिवचें, नाजाल्यार कितें करता थंयची म्युनिसिपालिटी वा थंयची पंचायत तांकां त्रास दिता. हें तुवें एक डायरेक्शन दिवचें पंचायतीक म्युनिसिपालिटीक की ही माटोळी बरी जावपा खातीर आपूण माटोळी म्हणून बजेट म्हणटा ती गोंयकारांची माटोळी बरी जावची, म्हाका एक क्लियर कट अश्युरन्स दिवचें मुखेलमंत्र्याक. बिकॉज सर हांव सगळ्या म्युनिसिपालिटी आनी पंचायतीक इन्स्ट्रक्शन्स दिता, कारण जे पारंपारीक माटोळी विकपाक येता पळय न्ही तांकां हातूंतल्यान जो टॅक्स आसा पळय न्ही तो एग्जाम करचो म्हणून. ना टॅक्स म्हळ्यार कितें बसपाक ते लायले सोपो सोपोच तांकां बसपाक विदाउट सोपो आनी कितें आसा जाणा तूं सर ना रोजा आसचे ते गोंयकार आसचे नाल्यार रोजा घेवन ना एक मिनिट स्पीकर सर ना एक मिनिट आयका रोजा गोंयान लोक रोयतात एक मिनिट कितें जाता तें पळय गोंयकार जो विकता तो दुकानान विकता ओ एक जाग्यार विकता भायले येतात रस्त्यार बसतात आनी तांकां ते सोपो फारीक करतात ते तांचेच माल विकतात. सो हें जर तूं आमी स्वयंपूर्ण जातले आमची रोजांक घेवन जाल्यार ही स्वयंपूर्ण करपा खातीर तांकां कितें तरी इन्सेंटीव दिवचो पडलो की गोंयचो रोजा जो करता ताका विकपाक आमी सोपो लावचे ना म्हणून कितें तरी इन्सेंटीव नाका रोजा न्ही माटोळी सुद्दां जो पारंपारीक रित्या जो जेवन विकता पळय न्ही ताका सोपो लायना. ना तें तुवें सारकें डायरेक्शन पळय सोप्याचो मनीस बाउन्सर आहा तो ओगीच तुवें हांगा दिलें म्हणून आयकुपाचो ना घालून ब्लॅक घालून हाजो मनीस तो गुंड दवरल्या Like, subscribe and get notified.